काका आता हो जो वास्तू आसा प्रेझेंट जो बालगणेश देवळात ते बेगीनूच शिफ्ट जातले दुसऱ्या वास्तून हय केन्ना डिसिजन घेतले कितें जालें पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय तें एक आनी एक 6 म्हयने तरी लागोंक जाय म्हजे कोतान अशें दिसता आमी जाता तितले बेगीन पास करपाक सोदता. म्हाका सांगात हे केन्ना बांदलेले देवूळ केन्नाच्यान हांगा 35 वर्सां जालीं 35 नायन्टी नायन बांदलेले कोणी बांदलेले अशें हे आतां आमी हांगा खेळटाले पळय केन्ना ग्रूप जावन आमी काय केलें आमचे क्रिकेट फुटबॉल खेळपी तेच भुरग्यांनी हांगा स्थापना केल्ली. ह्या मैदानान जे खेळटाले तेची स्थापना केल्ली. आतां हो वास्तू बदलतले आतां तुमचे मदीं कितें ह्या फिलिंग्स कितें आहा वास्तू बदलता जाल्यार पयलीं हय सांगता पयलीं म्हणजे हांगा रस्त्यार रावपाक मेळना हें तुमी पळयल्लें आसा. दिसान दीस गर्दी वाडत आसता लोकांची सेफ्टी पयलीं पळोवपाक जाय आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे आतां लोक इतले वाडल्या भक्त की थंय उबे रावपाक जागो मेळना हांगा. ही जशी वास्तू जाली की आमकां जाय तशें करूंक मेळटलें. प्रोग्राम थोडे थोडे करपाक मेळना आमकां ते करपाक मेळटले मोठ्या प्रमाणात. कमिटीचे कितें भेदभाव काय नासले सगळे रेडी जाले शिफ्ट करता कांयच ना करता सगळ्यांचो सपोर्ट आसा फूल. ओके सरकारान आतां जो जागो दिल्या बांदता सरकार काय तुमी कमिटी आमी बांदता सरकारान फक्त जागो तो सुद्दां जागो विकतो घेतला आमी जागो कमिटीन विकतो घेतला. तुमी बांदताय आमी बांदताय आमच्या फंडार. दोनी आमी पयलीं चिंतले पयलीं की लोकां कडल्यान कलेक्ट करपाक वतले म्हणून पूण अशें टायम आयलो की लोकूच स्वता घेवन इतले पयशे आयले की सफिशियंट जाला आमकां. पण स्वता घेवन आयले हांगा पूण आमचे कडेन सफिशियंट आमी फक्त आव्हान केल्लें हांगा की कोणी दिवचें म्हणून कोणाक आसा जाल्यार कसो आयला आयले. हय हो लास्ट चवथ आसतलो ह्या वास्तूचेर आमच्या हिसबानाचे 6 म्हयन्यान जाता म्हणजे तो लास्ट वर्सा म्हणून कितें तरी प्लॅन केल्ले आहा तुमी की ग्रँड करप फक्त तें शिफ्टींग जाता पळय तेंच प्लॅनिंग हांगा आनी वेगळें कांय नासतालें आमचें. चवथ आतां लास्ट चवथ आसतली हय चवथ ह्या वास्तूचेर हय ह्या चवथ करपाक मेळना आमकां तशी ना करपाक मेळना कित्याक कोण नासता न्ही हांगा गोंय हय पणजेन कोणूच आसना चवथीक सगळे आपआपल्या घरा गेल्ले आसता. इवन सार्वजनीक गणपती पळयला पळय तुवें थंय कोण आसना. गणपती पायल्या उपरांत मागीर 5-6 दिसांनी लोक येता अशें हांगा कोण आसना. म्हणजे हांगा चवथीचे अशें व्हडलें कांय ना सकाळी पुजा करपाची एवरी मंगळारा पुजा जाता. कितले भक्त जाण येता अरावंड हांगा. हे पळय आज थंय मातशें कमी आसा. गेल्ल्या फावटी अंगारिकी आशिल्ली न्ही त्या दिसा सादारण 700-800 लोक तरी आशिल्ले आरतीक. आतां आमी प्रसाद पळयलो प्रसादाचो कशें कितें पळयता कमिटी पळयता काय एक दिसाक ना कोणाक मेंबराक तर दिवपाचो आसा प्रकाश तांच्यांनी दिवपाक जाता नाल्यार कमिटी करता. टायमार कमिटी करता. हे तो आतां देवूळ शिफ्ट करतले दुसऱ्या वास्तूचेर व्हडी काडटले हय व्हडी काडटले हांगा म्हणजे सर्कल जातले कितें रिजन कितें सांगलें तुमकां सरकारान काडपा खातीर. हें काडपाक खूब पयलीं तांच्यांनी सांगलें की तुमी अडखळ जाता आमकां तेन्ना काडचें म्हणून. हय भक्त जाणांनी कांयच सांगूना आमी सांगलें आमकां दुसरो जागो दिया आमी तयार आसा म्हणाले. भक्त जाणांचे काय प्रॉब्लेम ना. भक्त जाणांचे कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी हॅप्पी आसा. हय आमी हॅप्पी आसा. केन्ना म्हणजे ते देवूळ रेडी जातले आनी एक 6 म्हयने लागतले रे. 6 म्हयन्या भितर करूंक सोदता आमी. ते मेन स्लॅब जाली की जालें आमचें इंटरनल थोडे प्रमाण तें फास्ट करूं येता आमच्यान. पावसा लागून कांय करूंक मेळना न्ही. वार्षिक आमचे गणेश जयंती जाता पळय न्हू तेन्ना जवळ जवळ जेवणाचें आमी करता हांगा बालभवना फाटल्यान मंडप व्हडलो घालून जवळ जवळ 4-5 हजार लोक जेवन वता म्हणजे महाप्रसाद घेवन चल्ले लोक तेन्ना गर्दी खूब आसता. ह्या देवळान फक्त पणजेकारात जे रावतात ते येतात काय गोंय भरचे लोक येतात. सगळे पणजे सांतिनेज दोनापावल चडशे आतां दोनापावल कारांजळे ते लोक चड येता. आतां 9 उपरांत तुमी पळोवया दुकानां बी पणजेची सगळीं बंद जाता न्हू तेन्ना 9 उपरांत चड लोक भायले लोक येता म्हणल्यार मारवाडी आनी कोण कोण आहा येता. कारांजळे दोनापावलचे चडशे 9 उपरांत येता म्हणल्यार 10 जायसर आमचें देवूळ ओपनूच आसता. सो लोकांचें कितें आहा हांगासर एक्झीट बरें जाता न्हू फास्ट पार्किंग केलें फास्ट दर्शन घेतलें आनी गेले. सो ताका लागून आमचे चडांत चड म्हाका मंगळारचे एक 700-800 लोक तरी एक 2-3 वरांत जाता दर्शन घेता. हेच भक्तगणाचे भक्ती नवीन वास्तू जे जातले थंयसरी पळोवपाक मेळटले काय दिसता तुमकां. हय जातले जे भक्त आसा ते येतले वास्तू खंयसरी जावं ना खंय जावं लागींच आसा न्हू वास्तू पयस ना न्ही पयस ना पूण एक वडा कडेन जे आसले इतले वर्साच्यान हांगा येताले लोक रस्त्यारच गाडी लावली आनी पांयां पडले गेले लोक आसा पळय लोकांनी जे भशेन डोनेशन आमकां दिलां पळय आमी काय मागोवंक वचोंक ना लोकांनी आपूण जावन पयशे दिला म्हणजे डोनेशनां दिलां. सो त्या प्रमाणे तांकां दिसता की गणेश तांकां पावता म्हणल्यार पावलेलो आसा. सो तांचे एक नवो की सांगणे बिंगणे जाता पळय तशें जाल्लेलें जाता.
लोक आमकां हांगा अशें सांगता की आमकां अशें मेळ्ळें, आमकां अशें गावलें. सो त्या प्रमाणे लोक भितर सुद्दां येताले. देवाची खूब विश्वास एक ह्या देवाची जागृत देवस्थान म्हणून येता. कामां जालें सांगलेली. खूब लोकांची. हय खूब त्या मनान लोक हांगा पयशे दितात देवा तुमच्या. त्या खातीर ते हय. आपूण जावन फुड्यान दिलें, हय म्हणजे सामकें त्यांची फुडें ते दिवन मागणी दिता. पूर्ण जाली. मागणी पूर्ण जाता सामकें पॉवरफूल. तुम्ही पळयतात GNH. Offset!